सुसेगाद दंपार पडणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाच्यान तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज जानेराची 25 तारीख. सुरवातेक आमची एक खास स्टोरी युगेंडा कंपाला हांगासून. इंग्लिशीन एक म्हणणें आसा, मॅरेजेस आर मेड इन हेवन बट सेलिब्रेशन्स आर मेड ऑन अर्थ. हेच बाबतींत आमची ही स्टोरी जी जावन आसा मॅरेज ऑफ द सेंचुरी. 86 वर्साचो मारी लुईस विली चेटी गांवान सेशेल्स आनी 77 वर्साचे डेलिया अल्मेडा गांवान वेली पूण दोगूय लव्हबर्ड्स रावता कंपाला युगांडा हांगा. 40 वर्सां उपरांत सांगाताक रावून 2023 वर्साक एप्रिलाच्या 14 तारखेक विली आनी डिलिया हाणें पयलेच पावट काजाराचो साक्रामेंत क्रायस्ट द किंग चर्च कंपाला युगांडा हांगा जोडलो. Willie and Delia lived in a relationship for the last 40 years. They lived in a live-in relationship for 40 years until they decided to tie the knot a little bit after COVID in 2023. It was a celebration. We were all taken aback because this was something so new to us. But everyone who was invited to this wedding loved it. They enjoyed what they seen. Though they looked fragile and weak, but it was the wedding of the century. They wanted us friends to help them to organize the wedding. They decided to make me the bridesmaid and another friend of ours, Basil Lobo, to be the best man. There was a lot of planning which went into the wedding, and it happened, the mass was at Christ the King Church, which was originally built by Goans way back in the old days when there were a lot of Goans in Kampala who fled the place when Idi Amin took over. So D-Day dawned and all of us, after a lot of preparation, landed in the church in Christ the King. हे पिरायेचेर इतलीं वर्सां सांगाताक रावून विली आनी डिलिया पयलेच पावट काजार जाली खरी, पूण तांच्या दोगांयच्या इश्टागोत खास म्हत्वाची. I loved Willie's nature, such a fun-loving person. Also, if you had to meet Willie, you would see he never wore long pants. I've never seen Willie in long pants for a long, long time, except for the wedding. His identity was he would always be in shorts and with big boots. That was Willie. Delia, what should I say about her? She's such a fun-loving person, soft-spoken, caring. I think what made Willie get attracted to Delia was that nature of hers and the cooking of Delia. Willie loved Delia's cooking. She could make all the Goan sweets, you name it, bibik, she would make dodol, she would make your dosh, she would make each and every Goan sweet. She was the identity of Goans in Kampala, Uganda. युगांडा कंपाला रावतल्या गोंयकारांनी ह्या काजाराक भरपूर वावर केलो, पूण अकस्मात There was a panic moment when I couldn't find the rings and everybody was waiting to begin the mass and I was frantically searching in my bag, and then finally I did find them and everybody heaved a sigh of relief. They put the rings in each other's fingers and said, yes, I do, and we will be with each other till our very end. I love Willie and Delia to the bottom of my heart, and we try to spend maximum time with them. We are not many Goans in Kampala, but the few that are in Kampala, all of them know Willie and Delia, what they are. I wish them all the very best, and they are learning example to our future generation what marriage is all about. मागुया दोनया देवा लागीं विली आनी डिलिया हांकां एक लांब एकचाराची जिवीत. We wish them a long and happy married life. खबर आतां गोंयांतसून. लोलये पोले काणकोणा हांगा गोंय सरकार भगवती प्लॅटो हाचेर फिल्म सिटी बांदून हाडपाक
प्रयत्न करता, पूण गांवच्या लोकांचो हाचेर विरोध आसा. ओके, आयज ग्रामसभाक एक इश्यू येयलो तो लास्ट ग्रामसभा आमी रेजोल्युशन घेयल्लें ESA इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरिया म्हणून आमगे विलेज उरची म्हणून. सो आनी तेजे आनी लोकांक आमी तेजे बाबतींत सांगिल्लें 4 कंडिशन कितें क्रायटेरिया आहा कित्या लागून तो आमगे इको सेन्सिटीव एरिया दवरपा जाय म्हणून. आमगेले प्लॅटूज आहाय हे आमगे सर्वायवला लागून खूब इम्पॉर्टंट आहाय फ्युचर जनरेशनाक. ऑलमोस्ट 80 to 85% लोक आमगे बांयचें उदक पिता. टॅप वॉटर हिंग गांवां कोण पिना, मोस्टली कोण पिना, सगळे आहा ते बांयचें उदक पिता. सो आमगे सर्वायवला लागून लायवलीहूडा लागून इन फ्युचर जनरेशन हे प्लॅटू आमगे गांवां उरपाक चड गरजेचे. आनी तेका लागून आमी 2016 रेजोल्युशन घेयलाय दॅट दीस प्लॅट्यूज कॅन बी यूज्ड ओन्ली फॉर ट्रेडिशनल पर्पज. आनी 2023 नोव्हेंबर 23 रेजोल्युशन घेयलें फिल्म सिटीक ऑब्जेक्ट आहा म्हणून जमीन फिल्म सिटी दिवची न्ही आनी कसल्या प्रोजेक्टा हे भगवती प्लॅटूची जमीन दिवची न्ही म्हणून रेजोल्युशन पास केला. आनी हें जालां आसतना पासून हे थोडे मेंबर आहाय ते कोमुलदादी ही फाट सोडनाय. कित्या लागून म्हाका खबर ना. ते म्हणटा एनक्रोचमेंट जाता. एनक्रोचमेंट जाता जाल्यार कोमुलदाद मेंबर हूंय न्हिदून नाय. आमी ह्या प्रोजेक्टाक लोकांनी अपोज केलो कित्याक आमकां हे फुडली पिळगेक हो जागो दवरपा जाय म्हणून. आतां हे थोडी कितें म्हणटात आमगेले की लोकांक एम्प्लॉयमेंट जाय म्हणून. म्हागेलो ह्या प्रश्नाचेर तांकां हांव आन्सर दिता. हांव एम्प्लॉयमेंट जाय म्हणटकीर आतां कितें आमी गांवचे प्रतिनिधित्व करता म्हणटकीर आमी लोकां कडेन वचपा जाय. हांवें खूब जाणां ह्या विशयाचेर आमगे भुरग्यांक गांवच्या खूब लोकांक विचारलें. तेन्ना म्हाका सगळ्यां कडच्यान अशें आन्सर येलें की आमकां त्या जॉबाक इंट्रस्ट ना, आमकां जाय गव्हर्मेंट जॉब. गव्हर्मेंटान हेजेर पयलीं विचार करपा जाय. बेश्टेच जॉब जाय म्हण हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हांगा गांवान घालचे न्ही. कित्याक हे आमी ऑलरेडी पळयलां की जुवारी सावन हांगा मोठे हो एक प्रोजेक्ट न्ही, हो एक मोठो स्कॅम चल्ला हांगा. आनी ह्या स्कॅमाक पुराय गव्हर्मेंट जबाबदार आहा. म्हागेल्या गव्हर्मेंटाक एक बरेपणान रिक्वेस्ट आसा की हे तुमी ताबडतोब तुमी स्क्रॅप करचें, नाल्यार आमकां परत 2016 जशें आमी उठयलें तशें आमी परत उठचें पडटलें. आनी हांवें ऑलरेडी म्हागेलें जें कितें आसा तें म्हागेलें सगळें हांव म्हागे जे कार्यकर्ते तेंचे कडेन हांव उलयन ऑलरेडी प्रचार हें केल्ले आसा, स्टार्ट केल्ले आहा. आनी अशें चालू उरलें जाल्यार आमी एक 3-4 म्हयन्या भितर मोटी आमी एक हें करतले, आंदोलन करतले. हेजेर हें गव्हर्मेंटाक हांव डायरेक्ट सांगूंक सोदता. कितें प्रोजेक्ट हो कितें तो तुमच्या थ्रू लोकांक कळपाक जाय. आमचे लोलयेकार काणकोणकार तशेंच आमची गोंयची लोकांक कळपाक जाय फिल्म सिटी प्रोजेक्ट म्हळ्यार कितें तो. ही 2 लाख स्क्वेअर मिटर 2 लाख न्ही 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एंटरटेनमेंट सोसायटी गव्हर्मेंटा अंडर येना. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा न्ही ती सोसायटी. सो त्या सोसायटी तो जाग घेता आनी ती एक प्रायवेट कंपनी मोस्टली आतां हरियाणाचे तेमी सिलेक्ट रिजंट म्हणटा ते सिलेक्ट केले म्हणून आमकां ह्या फायली मेळ्ळा. सो तांकां ती लिजार दिता 99 years. सो तेजे ते मंथली एन्युअल कितें 70 lakhs कितें ते कम्युनिटी दितले ते पयशे. आनी ते एवरी इयर ते इन्क्रिमेंट आहा 5% कितें तरी. सो जेन्ना ते प्रायवेट कंपनी दिता हो जागो सो ते कितें करपाक मोकळटी. आनी ते रिक्वेस्टर RFPक बरयला कितें म्हणल्यार एम्युजमेंट पार्क, थिएटर्स, 5 स्टार हॉटेल्स, 4 स्टार हॉटेल्स, 3 स्टार हॉटेल्स आनीक एडिटींग आनी मिक्सिंग आनी शूटिंग एक धाकटे स्टुडिओ आसतले थंय ते ल्हान एरियेक. पूण बाकीचे जे रिक्रिएशनल एरिया आसात थंय तेंगेले आख्खो फुल्ल डेवलपमेंट विलाज आसात. थंय मागीर तेंगेले हॉटेल प्रोजेक्ट आसात, मागीर वॉटर रायड्स आसात. हें सगळें त्या फायलीन बरयलां. इतलो मॅग्निट्यूड इतलो व्हडलो त्या प्रोजेक्टाचो आख्खे आमचे लोलयेची एरिया हें जातली पोल्युटेड जातली. आनीक दुसरें मायग्रेशन हांगा लोकांची जातली. आनी आमच्या गांवांक जे लोक थोडेच लोक आहात ते आमचे हितूंक वतले की तेंचे गांव एक्सटेंड जातलो. टीसीपीन तांकां लीज डीड करपा खातीर एप्रुवल दिला. म्हणटकच आमी हांगा आज ग्रामसभेक हो ठराव मांडिल्लो की हाजे पयलीं हांगा ठराव पास जाल्लो आसा की तो वाठार गांवची लोकांले गरजे खातीर आनीक ग्रेजिंग पर्पज बाकीचे असले विशया खातीर जे पंचायत राज एक्टां आसा ताचे खातीर राखीव दवरचो म्हण इतली दवरल्यासून टीसीपीन बायपास करून तांकां एप्रुवल पास केलां. हें टोटल इलिगल आसा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जो पळय तातूंत ड्राफ्ट घाल्लो आसा जो प्रोजेक्ट येतलो तो ड्राफ्ट म्हाका दिसता गांवच्या लोकांकय खबर ना, हांगची पंचायत मंडळाक खबर ना, इवन म्हाका दिसता कोमुनदाद कमिटी आनी मेंबरां तर अजिबात खबर ना की त्या ड्राफ्टाक कितें आसा तें. खबर आतां ओल्ड गोवा हांगासून. कांय वर्सां आदीं गोंयकारांनी ओल्ड गोवा हांगा एक मास्टर प्लॅन तयार करचो म्हूण गोंयच्या सरकारा लागीं मागणी केल्ली. सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी हाचो पीटर वेगस हाणें
गोंय सरकाराक हे युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज जाग्यार जाता तितले बेगीन मास्टर प्लॅन तयार करचो म्हूण अनेक फावट आतां मागणी केल्या. आमकां ओल्ड गोवा इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां नाका, कित्याक ती एकूच आमच्या गोंयान वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा, युनेस्कोन डिक्लेअर केल्ली, आनीक ही आमी सांबाळपाक जाय. कारण थंयसर आमचें ट्युरिजम तशेंच आमचें गोंयकारांचें पोट दल्ललें आसा. थंयसर आमचे गोंयचे सायबाचें फेस्त आनी एक्सपोजिशन जाता, आनी हो आमचो पवित्र सुवात म्हणटच ही आमी सांबाळपाक जाय. ना जाल्यार हिंगा इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन येवपाक दिलें जाल्यार थंयसर पार्किंगाक व दुसरी सुविधा करपाक थंयसर लुगार उरचो ना, आनी प्रोटेक्टेड बफर झोन आसा तो सांबाळना जाल्यार युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज टॅग काडून उडयतलो आनीक आमचें युनेस्को टॅग वेतलो. Save Old Goa Action Committee. They have been demanding and rightfully demanding that a master plan for Old Goa, which has been declared as a UNESCO site in 1968, that it should be prepared. And for that they have appealed to the government, they have written to the Chief Minister, they have written to the Archive Department, and they have submitted petitions, almost 40,000 signatories demanding this. Now, why do we require? The number is not important. What is important is whether it is required, it is truthfully required to save the name of Goa and to enhance the tourism status of Goa. Now we all know how projects are being approved over there. Now this Save Old Goa Action Committee, which is headed by Fatima Pereira, who is the president, Peter Vegas, and all their entire team, have been working hard and trying to impress upon the government to do something. And on UNESCO guidelines, the Archaeological Survey of India's guidelines, consider the church authorities, consider the stakeholders, all the stalls that we had removed during the exposition and made so close are come back. Yes, where else they will go? They have to fill their stomach, they have been there for years. So if a proper plan is laid out, even they can be allotted a space. So why are you falling back on this? You are projecting one side as the Chief Minister of Goa that you are not happy with the destruction of land in Goa, including the eco-sensitive zone. But you allow your cabinet minister to do it. खबर आतां केला मैदानारसून गोंयकारांक एक कुशालकायेची खबर. फुटबॉलाचो कोच अरमांदो अग्नेलो कुलासो हाका केंद्र सरकारान 2024 ह्या वर्साचे द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो केला. अरमांदो कुलासो हाणें आदीं भारताचो फुटबॉल पंगड तसोच डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब हाच्या पंगडाक जायतीं वर्सां कोच म्हूण जैत फावो केले. श्री अरमांडो एग्नेलो कोलाको एक फुटबॉल कोच हैं. उन्होंने महेश गावली, क्लाइमैक्स लॉरेंस, सुनील छेत्री, अनवर अली, एंथनी परेरा, समीर नायक, लक्ष्मीकांत कट्टीमणि, योआकिम अब्रांचेस और क्लिफर्ड बिरांडा सहित कई उत्कृष्ट एथलीटों को प्रशिक्षित किया है. इन खिलाड़ियों ने 2002 सैफ कप में रजत पदक, 2005 सैफ कप में स्वर्ण पदक, 2008 सैफ कप में रजत पदक, 2012 सैफ कप में स्वर्ण पदक और 2002 एलजी कप में स्वर्ण पदक, 2011 और 2007 नेहरू कप में स्वर्ण पदक सहित एएफसी चैलेंज कप 2009 में स्वर्ण पदक जीता है. श्री एडमांडो एग्नेलो कोलाको को कोचिंग के क्षेत्र में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों के सम्मान में वर्ष 2024 के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम प्रदान किया जाता है. श्री अरमांडो एग्नेलो कोलाको. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो सुसेगाद दनपार मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून.
मेळुया दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोग आसूंदी.